ह्या सपोर्टरांक लागून आमच्या वोटरांक लागून वेल विशरांक लागून ही पार्टी घडलेली आसा. ज्या पार्टीचे फायनान्शियल सुद्धा जे आसा ते आमच्या सपोर्टरांकडल्यान वेल विशरांकडल्यानूच जाता, खंयच्या कॉर्पोरेटांकडल्यान जायना. सो तेका लागून प्रत्येक मनशाक जी वोट्स आमकां पडटा आनी पडला त्या प्रत्येक वोटरान जे आमकां पयशे घेवच्या आदी आमचेर विश्वास दवरून जो वोट केला पळय प्रत्येकाक दुख्ख जाता. 100% तांकां दुख्ख जातलें, आमकांय ते दुख्ख जाता आनी तेंचे चितूनूच आमी आमचो इगो एटिट्यूड कितें म्हणटात एरोगन्स सगळें कितें म्हाका आसा म्हणटा सगळें सायडीक दवरून आमी आतां आमदाराक मेळपाक आपयता. कित्याक आमकां हेचेर एक सोल्युशन काडपाक जाय. कितें जालें जर मिस्टेक तेज्या कडल्यान जाला, आमच्या कडल्यान जाला, वॉट एवर मिस्टेक्स कितें आसा ते सायडीक दवरया. कितें ते एक सोल्युशन काडया आमच्या वोटरांक लागून, आमच्या लोकांक लागून आनी आमच्या पार्टीक लागून. ओके, थँक्यू. फाटी दोनच मिनटं लाव आहे करू मनोज तुम्ही मनोज काल तुम्ही पत्रकार परिशदेन एक हें केल्लें आव्हान केल्लें की आयज तुमी तुमचो MLA आपयल्लो म्हणून तेजो कितें जो इश्यू आसा. इमेल आमकां आमदाराक काल आमी तुमच्या माध्यमांच्यान आमी काल ताका सांगलेलें की आमी आयज ताका मेळपाक सोदता म्हणून आनी तसोच सांजचो प्रेस कॉन्फरन्स जाल्या उपरांत ताका ऑफिशियल इमेलूय गेल्लो आनी त्या इमेलाचो रिप्लाय आमकां आयज ताका 3 आमी आपयल्लो. पूण आयज तेचो म्हाका दिसता 1 सुमार ऑलमोस्ट 1 जाल्ले 12:46 ह्या टायमाचेर तेचो आमकां इमेल येयलो की तो गोंया भायर आसा म्हणून आनी ताका येवपाक मेळचें ना. आनी जो तेची ऑफिस आसा तें आमकां तो येयल्या उपरांत आमकां कळयतलो तेचो टायम आनी डेट केन्ना तो मेळपाक शकता, केन्ना तो अवेलेबल आसा म्हणून. ते जाल्या उपरांत आमची मिटींग घेतली, आमी हेजेर डिस्कशन केलें आनी आमी इतलेंच थारयलें की आमदारा कडेन आयज आमी जर बसपाक सोदता कित्याक हेच्या पयलीं आमदाराक आमी कितलेच फावट CEC मिटिंगेक यो म्हणून सांगलेलें. बाकीचे जर ताका डॉक्युमेंट चॅक करपाक जाय, फंडिंगेचे तो जर पयशे दितालो ते पयशे खंय युटिलायज जाता तें चॅक करपाक जाय आनी कोणाचें कॉन्ट्रिब्युशन चॅक करपाक जाय. कितें चॅक करपाक जाय जाल्यार ऑफिसान यो म्हणून ताका सांगलेलें. CEC जी आमची 5 बडी जी कमिटी काडलेली त्याच्या ब्लॉका वांगडा सानंदरेच्या ब्लॉका वांगडा बसपाक तेंचे एक मिटिंगेक कितें जाल्लो तो रिपोर्ट पळोवपाक जाय जाल्यार ऑफिसान यो म्हणून ताका आमी सांगलें तेचो टायम आनी डेट दी म्हणून. तेणी तो केन्ना दिवंक ना. ताका लागून काल आमी आमचो टायम आनी डेट दिलो ताका, कित्याक तेच्या कडल्यान कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट करून येवंक नासल्या कारणान आमकां दिवचो पडलो. पूण आयज 3 म्हणजे आमी ऑलरेडी ऑफिसान पावल्ले, ऑफिसान पावून आमी बसलेले हांगा. कित्याक आमी दनपार 12, 11, 11:30 सुमार आमी ऑफिसान येयल्ले कित्याक आमची बाकीचीय कामां आसली. सो पूण 12:45 आमकां ती मेसेज येयली की तो येना म्हणून. पूण आमी आतां डिसिजन इतलें घेतलां की आमदारान आमी ताका ईमेल केला, आतां परतो रिप्लाय केला की आमदारान आपलो टायम आनी डेट तो गोंयान येयल्या उपरांत रोखडोच आमकां कळोवचो तेच्या ऑफिसाच्या थ्रू आमकां सांगचो आनी त्या टायमाचेर आमी बसतले. आनी फाल्यां ताका जर दिसता आमच्या 3 भितरले फक्त 2 जाणां कोणा कडेन बसपाक जाय, म्हाज्या कडेन बसपाक जर नाका ताका नाजाल्यार अजया कडेन बसपाक नाका जाल्यार मिनिमम 2 जाण ऑफिस बेररां कडेन तरी तेंनी बसपाचें. आनी जर तशें आसा जाल्यार तें आमकां सांगचें कित्याक आमकां हें आनी डिले करपाक नाका, जाता तितल्या बेगीन हेचेर सोल्युशन येवपाक जाय. कित्याक गोंयभर लोक जे आर्जीक सपोर्ट करता वेल विशर आहा ते चिंतेन आसा, ते विचारान पडला की कितें जातलें काय म्हणून. कित्याक इलेक्शनूय लागीं पावला. सो हेचेर जाता तितल्या बेगीन एक सोल्युशन येवपाक जाय आनी तें सोल्युशन काडपाक आमच्या सायडींच्यान आमी प्रयत्न करीता. ओके, तेणी तुमकां एक मेलूय कितें केला काय जायते पॉयंट्स घालून तेजे कितें रिप्लाय तेणें तो मेल केला की आपूण गोंया भायर आसा म्हणून. आनी एक तेणी स्पेसिफीक केला की पॉलिटिकल टायम आनी
क्लॉक टायम हे दोन्ही डिफरंट आसता. हेचो मिनींग आमकां सारको कळोंक ना कितें तो, बट इतलें तरी कळ्ळां तो मेल मातसो टफ आसलो, डिफिकल्ट आसलो वाचपाकूय, कित्याक ती लँग्वेजूय मातशी चड कॉम्प्लिकेटेड कशी आसली इंग्लीश, पूण ते अंडरस्टँड करपाक चॅट जीपीटी यूज करून आमी ती सिम्प्लिफाय केली. तेन्ना आमकां अंडरस्टँड जालें की तो गोंया भायर आसा, तेका येवपाक मेळचें ना, हें आमी अंडरस्टँड केलें. आनी तें जशें आमकां अंडरस्टँड जालां तसो आमी तेका ईमेल केल्लो. मिटिंगाचे बी कितें मागलें ना तेंच न्हू, तें आमी सांगलें तेका जें कितें आसा पळय मिनिट्स ऑफ मिटींग तेका पळोवपाक जाय सीईसीचे बॉडीचे, नाजाल्यार तेची जी आमी 5 मेंबर कमिटी काडलेली एक तेच्या ब्लॉकां वांगडा बसून डिस्कशन करपाक, तेंचो कितें रिपोर्ट आसा. तेणी जें सांगलेलें की आपूण 1 लाख रुपया दिता. काल जसो प्रेसान आमकां क्वेश्चन केल्लो की तेचो कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा, कित्याक तोय मेल येयला तेचो की तो पयशे दिता तेजे आमकां हिशोब जाय म्हणून आपणाक युटिलायझेशन जाय. तो 1 लाख दिता अजयान जशें काल सांगला ते 1 लाखाचो ब्रेकअप कितें तो, सो तेचो हिशोब जाय. तेणी ऑफिसान येवन सगळे डॉक्युमेंट चॅक करचे, कित्याक तो एक पार्टीचो मेंबर आसा, एक लेजिस्लेटीव एक मेंबर आसा, तो आमदार आसा आमचो, आनी सीईसी बॉडीचोय मेंबर आसा. सो तेणी एक फावंडर मेंबर आसा, तेणी तेका येवन हांगा चॅक करपाक सगळो रायट आसा. कित्याक हे कॉन्फिडेन्शियल गजाली आमी मेल करपाक शकना कोणाक, कित्याक खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी कोणाक अशें मेल करिना. ते ऑफिसान येवन चॅक करप आसता. सो तशें तेणी येवन चॅक करचें म्हणून सांगलेलें, पूण तो येवंक ना. सो ती दुसरी गजाल म्हणून आमी तेका आमचो टायम दिलो. आमी ऑफिसान ह्या टायमाचेर बाबा आसतले यो म्हणून, तरी तो येवंक ना. आतां परत आमी तेजे कडेन टायम मागला की तूं आमकां टायम आनी डेट दी आनी हें सगळें चॅक कर, बाकीचें कितें डिस्कशन आहा तें डिस्कशन कर आनी हेजेर कितें आहा तें एक सोल्युशन काडया. पण तेची एक स्पेसिफीक मागणी ती जुलियस तुमी काडला पळय तेका, तूं म्हणटा मेंबर ना, तो म्हणटा कन्फ्युजन आहा, तेका घेवचें म्हणटा सर. तर ती मागणी तिची एक्सेप्ट ना, तेणी अजून ती मागणी आमच्या कडेन करूंक ना ऑफिशियली. तेच्या खंयच्याच इमेलान तेका परतून घे बी म्हणून, नाजाल्यार तेका तेचेर कितें एक्शन घेतला ती रॉंग आहा बी म्हणून अजून पर्यंत आमकां कसलोच तेच्या कडल्यान इमेल येयल्लो ना. आतां तेका लागून तो इतलो राग करता, कितें करता वी डोंट नो. म्हणून तेच्या कडेन बसल्या उपरांतूच आमकां कळटलें की तेच्या मनान कितें आसा आनी तेचो डिमांड कितें आहा. सद्या तरी तेणी आपलो कसलो डिमांड आमच्या कडेन तेका परतो घे नाल्यार आनी कितें आहा तो डिमांड दवरलेलो ना. फाल्यां तेजे डिमांड आमकां कळपाक जाय, बाबा तेका प्रेसिडेंटशीप जाय, तेका पार्टी जाय, तेका जुलियसाक घेवपाक जाय, नाल्यार आनी कितें जाय, वॉट एवर तें बसतलें तेन्नाच कळटलें न्हू. ना पळय शोकच नोटीस धाडलेली पळय, ते वन ऑफ द रिजन आसलें की तो जुलियसा वांगडा सगळ्याक दिसतालो. आतां पिकींग केक वयतालो, जेवण चिकन खातालो, सगळ्याक दिसतालो तो पार्टी मेंबर एंटी पार्टी एक्टिविटीज करतालो, पार्टी डिफेम करता, त्या म्हणून तो दिसतालो. आनी तो आमी स्पेसिफीक पॉयंट घातला, आमी 7 पॉयंट घातलेले आनी ते टायम क्लॅरिफिकेशन मागलेलें आनी 3 रिमांयडर धाडले. तरी पूण तेणी 17 तारीख सकाळी 2 रिप्लाय केल्यात की ते सगळे एलिगेशन आहा ते रॉंग म्हणून. त्या पॉयंटाचेर तेणी काय सांगून ते सांगपाक रायट आसलो तेन्ना, बाबा ते आपल्याक जाय तो तुमी तेका कितें क्लॅरिफिकेशन दिया, कित्याक काडला, कसो काडला तेणी. पण तेणी ते काय क्लॅरिफाय करूंक ना, ऑफिशियली काय करूंक ना. तुमकां सांगला जाल्यार ती दुसरी गजाल. मनोज, आतां कितें जालें, तूं काल सांगलें की आपूण 2 वर्सां जाले हे सगळें पळयता, पूण एज अ प्रेजिडेंट जेन्ना तूं आसलो तेन्ना अशें दिसना तुमी पार्टी म्हणून एक स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय आसली अशें. राव, म्हजो प्रश्न आहा, स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय आसलें. हें जें आतां चल्लां पळय तें एक पार्टीचें न्हू, स्पोर्ट्स क्लबाचे झगडी जाल्ले भशेन दिसता. कारण गोंयचे थोडे जे म्हणजे तरणाटे आहा ते तुमचेर होप धरून आसा की पार्टी म्हणजे तुमकां एक हें करता, आनी म्हणजे पार्टे भितरूच जर असो जर वाद जाता जाल्यार लोकांनी मागीर ते जे तुमचेर हें आसा विश्वास धरून आसा तेंच्यांनी कशें हें करपाचें. आनी एज अ प्रेजिडेंट म्हणून तुका रायट आसलो, तूं कित्याक रावलो इतके वर्सां? तूं जर तेन्नाच जर ते कोणाक काडपाचें जर काडलेलें जाल्यार हें इतकें जातलें अशें तुका दिसता? बरोबर. कशें जालें पळय, हांव प्रेजिडंट म्हणून हांव म्हाज्या सायडींच्यान खूब टफ कॉल्स घेवपाक हांव शकता, बट एवरी टायम अशें जातालें आनी तो नेरेटीव असो सेट केलो विदीन पार्टी ऑल्सो की मनोज कोणाक सांगच्या आदी डिसिजन्स घेता, मनोज आपणाक जाय तें करता. सो जो मनीस म्हाका ओपनली गाळयो मारतालो, ओपनली म्हाज्या अगेन्स्ट कॉन्स्पिरेसी करतालो, म्हाज्या अगेन्स्ट करताले, तांकां सुद्दां माफ करून म्हाका सगळें पोटान दवरचें पडलें. कित्याक फाल्यां हांवें जर एक्शन घेतली जाल्यार कोणी म्हणटलो मनोजान एक्शन घेतली तेका कितें तरी म्हटलें म्हणून. फॉर एक्झाम्पल जुलियसाचें मॅटर आसा, हे जुलियसाचें मॅटर 2023 चालू जाल्लें. विरेशान तेका आपलो स्टाफ म्हणून घेतलेलो स्कीम कॉर्डिनेटर म्हणून, म्हाका आनी अजय ग्रुपान MLA ग्रुपान बायजाण म्हटलें तेन्ना तेका टर्मिनेट केल्लो आनी तेका परतो घेतलो. परतो घेतले आसतना आमी विरेशाक केन्ना क्वेश्चन करूंक ना. आमी जाणा तो आतां सुदारलो आसतलो वॉटेवर चल, पूण तें आसतना सुद्दां आमच्या अजयाक तेणी वॉट्सॅप केलो म्हाज्या अगेन्स्ट आनी बाकीच्या मेंबरांक वॉट्सॅप करपाक लागलो म्हाज्या अगेन्स्ट, मेळटा तेन्ना सांगपाक लागलो. आनी हें सगळें सांगता आसतना हांवूय म्हणटा की हांवूय खंय तरी चुकलो एक टफ कॉल घेवपाक. कित्याक
म्हाका दिसतालें की फाल्यां पार्टे मदीं अशें हें नाका की मनोज आपणाक जाय ते डिसिजन घेता, कित्याक तो एक नॅरेटिव्ह सेट केल्लो आनी तो नॅरेटिव्ह सेट जातालो होय हांव विरेशा कडेन उलयल्लो. हें हांव विरेशाक सांगतालो की विरेश हो नॅरेटिव्ह सेट करता पळय आनी हेका लागून आमकां खंय तरी टफ कॉल्स घेवपाक म्हाका फाटीं रावचो पडटा. कित्याक पार्टेचें जेन्ना हें जाता पळय, हांव कित्याक दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टींचे आमी पयल्लें आसा कितें जाता कशें जाता, पूण तें आमच्या पार्टेन जावपाक जायना म्हणून खंय तरी टफ कॉल घेवपाची गरज आसली. बट तो नॅरेटिव्ह असो सेट जाल्लो की त्या नॅरेटिव्हाक लागून म्हाका फाटीं रावचो पडलो, म्हाका टफ. आयज सुद्दां म्हाका दिसता म्हाज्या अगेन्स्ट पोस्ट घातलेले आसा, पार्टीच्या अगेन्स्ट घेतलेले आसा, पार्टीच्या अगेन्स्ट मिटींग घेतली आसा, एदी व्हडली कॉन्स्पिरसी जाल्ली आसा. म्हाका जर तो फूल रायट आसलो आनी हांव जर तो टफ कॉल घेवपाक जर म्हाका जर ते फ्रिडम आसलें पार्टीन, जाल्यार हे सगळे भुरगे जेंच्यांनी घेतला पळय मिटींग कॉन्स्पिरसी केला, हे सगळे भायर आसपाचे. बट फायनली सीईसी आमची बॉडी आसा, डिसिप्लिनरी कमिटी आसा, तेंच्या थ्रू तेंचे म्हणणें आयकूनच म्हाका कॉल घेवचे पडटा. सो जे कोण नॅरेटिव्ह सेट करता की मनोज टफ कॉल घेता, मनोज जाय ताका घेता, भायर मारता, हें तशें ना. म्हाका इतलो नॅगेटिव्ह करून म्हाजे नॅगेटिव्ह उलोवन ते भुरग्याच्या आमदार वांगडा सुशेगाद आसा. जुलियस आल्मेडाचे मॅटर 3 वर्सां जाले चलता, विरेशा कडेन उलयता आमी, तेका लागून स्पेशल आनी 2025 सीईसी जाल्ली, दोनदा सीईसी डिस्कशन जालें. मागीर विरेश आसतना डिस्कशन जालें, मागीर विरेश आसतना कमिटी फॉर्म जाली. त्या कमिटीन विरेशाच्या त्या ब्लॉका वांगडा, सानंद्रीच्या ब्लॉका वांगडा मिटींग घेवपाचें म्हूण डिसायड जालें. त्या मिटींगेक तो ब्लॉक सगळे आमच्या सीईसीचेर चडपाक लागले. आमी आसा म्हणून, तुमी आसा, हें आसा, तें आसा, तेका काडच्यात, एकट्या मेंबराक काडच्यात जाल्यार आमी ओगी रावचे ना, हे सगळे प्रकार घडले. सो तूं सांगता तें हांव 100% मान्य करता की एज अ प्रेसिडेंट जे टफ कॉल हांवें घेवपाक जाय आसले ते घेवपाक हांव खंय तरी कमी पडलो. तेजें रिजन इतलेंच आसलें की ते टफ कॉल घेवपाक म्हाका म्हाज्या पार्टेन, ह्या पार्टेन फ्रिडम नासली. आतां आनी एक विशय जालो की तुवें काल म्हणलें की मडगांव हें जाली एक मिटींग जाली थोडे, तेज्या उपरांत मागीर तुमचे ते सोशल मिडियाचेर सुरू जालें. सो ते सोशल मिडियाचेर इतको हें करच्या पेक्षा तेन्नाच जर तुमी सीईसी मिटींग घेवन रोकडोच जर डिसिजन घेतलेलें. हें जावन सुद्दां आमी कंटिन्युअस सीईसी डिस्कशन केलें, डिस्कशन आमचें जालें. हें जेन्ना जालें पळय तेन्नाच सीईसीन भुरग्यांनी आमकां सांगलेलें की जे कोणें कॉन्स्पिरसी केला तांकां सगळ्यांक भायर मारया म्हणून. सगळ्यांक आनी तेंकां आनी काय पळोवपाचेंच ना म्हणून फाटीं फुडें. तें केल्लें जाल्यार इतकें फुडें हें जावचें नासलें न्हू. हें जालें पूण तेन्ना मिटींग ऑलरेडी जाल्ली म्हणून आमी कितें चिंतलें, तें व्हॉट्सॅपाचेर जर जालें, फाल्यां कोणूय कितें म्हणटलो, फाल्यां व्हॉट्सॅपाचेर हे सगळीं डिसिजनां घेता फाल्यां, आनी आमकां तो रायटूय ना व्हॉट्सॅपाचेर डिसिजन घेवपाक. आमकां ऑफिशियल मिटींग आपोवची पडली, ते मिटींगेक सगळे डिस्कशन करचें पडलें. भुरगे इतले रागार आनी बेजार आसा जे की ज्या पार्टेन कोणाक आयडेंटिटी दिला तेच भुरगे जेन्ना असली कॉन्स्पिरसी करता फाटल्यान, कम्युनल एंगल दिता ह्या सगळ्या गजाली, फंडिंगेचे एंगल दिता, जेंका खबर आसा पार्टी कितें सर्वायव जाता, कशी जाता, कितें आहा तें. जर आमच्या कडेन इतले जर करोडांनी येयल्ले, जशें म्हणटा युकेच्यान येता करोड, जाल्यार आमदाराचो जो तो सांगता 1 लाख घेता आनी आमी ती सॅलरी भुरग्यांची येता ती आमी त्या भुरग्यां कडल्यान आमकां घेवचें नासलें. ही परिस्थिती पार्टीची जावची नासली. हें लोकांकूय कळपाक एक बरें की पार्टीची कितें परिस्थिती आहा ती लोकांनी चिंतपाक जाय. बट जें कितें जालें पळय हें एक्चुअली जावपाक जाय नासलें. आमी हेजेर सगळ्याचेर एक सोल्युशन काडपाक सोदता. आमी आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांच्यान परतून की तेणी येवचो, आपलो टायम दिवचो. आमी अवेलेबल आसा, हेजेर बसया, डिस्कस करया. तुजें कितें म्हणणें आसा, पार्टी घेवपाची आसा, तुका प्रेसिडेंट चेंज करपाचो आसा, तुका आमी कितें चुकलां तें सांगपाचें आसा, जुलियसाक परत हाडपाचो आसा, आनी वॉटेवर नाल्यार पयलींचे जे मेंबर काडला, कित्याक त्या मिटिंगेक हें डिस्कशन जालें की पयलीं जे मेंबर आमी काडला तेंकांय परते घेवपाचे. होय जर ताचो डिमांड आसा कितें आहा तो तेणी दवरचो. 39 मुद्दो एक परत काडत आसा जो विरेश, पूण एक्चुअली जाला कितें आतां 39 प्रोटेस्टा उपरांतूच सगळे कितें म्हणटा तो प्रपोजल स्टार्ट जाला. प्रोटेस्टा उपरांत हें सगळें कांय जावना. तुमकां जशें सांगलें हें डिस्कशन आनी हें सगळें हेच्या पयलींच्यान चालू आसा. जें आमचे इंटरनल मिटिंगेक डिस्कस जातालें तशें तेणी म्हटलें की एज अ प्रेसिडेंट हांवें तेन्नाच ते कॉल घेवपाक जाय आसले, पूण खंय तरी आमी इमोशनल जाले. आमी आमचो एकूच आमदार म्हणून आमी सॉफ्ट रावले आनी एज अ प्रेसिडेंट हांवें म्हाजेरूय जो डिसिजन हांवें घेवपाक जाय ते बिकॉज ऑफ दॅट नॅरेटिव्ह जावना जाल्यार ते कोणाक दिसपाक जायना की मनोजूच सगळे डिसिजन घेता म्हणून सगळे डिसिजनाक आमी सीईसी बॉडीच्या फुड्यान दवरून सगळें घेतलें. सो हे लोकांक कळपाक जाय मनोज जर हांव म्हाज्या कडेन जर डिसिजन घेवपाची जर ती ताकद जर दिल्ली पार्टीन आनी म्हाज्या कडेन जर आसली जाल्यार इतल्यान हे सगळे जे करता पळय 1-2 वर्सां पयलींच घरा कडेन आसपाचें. साधारण ब्लॉकाचे तुमचे जे हे आसा RGBचे जे
ब्लॉग ते तेंच्यांनी तुमकां सांगलें की तुमी पार्टेन न्हू तेंच्यांनी ताका निवडून हाडला असो मदीं विशय जाला की आतां ते ब्लॉग तर ताका दुसरे पार्टेन जर चल म्हणत म्हणजे दुसऱ्या पार्टीन इवन आतां चर्चा जाल्या ती काँग्रेसीन वयपाचो असो हें आसा जाल्यार फुडें कशें कितें तुमचें आसा पण ते म्हणूनच तेच आमकां विरेशा कडेन विचारपाक जाय की तेच्या मनान कितें आसा फाल्यां ब्लॉक कितें जाय तें सांगतले जाय तें उलयतले फायनली तेच्या मनान कितें आहा तें आमकां कळपाक जाय तेच्या मनान कितें आहा तें कळटलें तेन्नाच आमी फुडलें डिसिजन घेवपाक शकतले सो तेका लागून ती मिटींग खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी ती मिटींग तेणी करची ही परती तेका कळकळची हांव विनंती करता एज अ प्रेसिडंट एज अ फ्रेंड आनी एज अ वांगडी तेका रिक्वेस्ट करता की ह्यो मिटिंगेक बसोया उलोवया आनी कितें डिसिजन आतां 6 म्हयने उरले म्हणटा म्हणून बेगीन कितें जावपाक आनी जाय. ही मिटींग लांबयत गेली जाल्यार कशें जावपाक कितें जायना कितें तें बेगीन तेणी करपाक जायना ना तुमचें मागीर डिसिजन कितें एक की हांव सांगता हय. की जसं आमदार आमकां आतां 1 तारखेची तेका आमी नोटीस धाडटा सीईसी मिटींग तो हय. रिप्लाय करिना आमकां येयना हय. म्हणून हय. मागीर 10 तारखेची नोटीस तेका धाडटा मागीर तो रिप्लाय केन्ना करता सांजची मिटींग आहा मागीर सकाळी रिप्लाय करता की आपूण येयना म्हणून हय. मागीर काल आमची सीईसी मिटींग जाली आमची सकाळी मिटींग जाली मागीर तो सकाळीच मेसेज करता की आपूण येयना म्हणून आयज आमी तेका सांगलेलें काल सांजचे की आयज मेळपाक यो म्हणून तिणे आयज दनपारां मेसेज केला आपूण येयना म्हणून आमी आतां सांगलें की तुजो टायम आनी प्लेस तुजो टायम आनी तुजी डेट दी पण आमी तुका प्रॉमिस करता की तूं जो डेट आनी टायम दितलो आमी डिले करची ना इमिजिएटली तुका मेळटलें आनी दुसरी गजाल हांव एड करता आमचें कॉन्स्टिट्यूशन प्रेसिडेंटाक पावर दिना कोणाकूच काडपाक टर्मिनेट करपाक एक्शन घेवपाक मात जेन्ना काडटा पळय तेन्ना कितें म्हणटा की मनोजान काडल्या हेच्या पयलीं खुबशे हे मेंबर्स आमी काडला टर्मिनेट केला तितून विरेशूय आसा सीईसी मेंबर्सूय आसा सगळ्या तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सान बीन सगळ्यांक घेवन काडलेले आसा ती पावर फक्त कोर एक्झिक्युटीव कमिटीक आसा मागीर तेन्ना कोण एक्शन घेयना पळय तेन्ना प्रेसिडेंटाक घेवन एक्शन कित्याक घेवना सो अशें दिसपाक जायना सगळे पावर्स आमी एक रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी म्हळ्यार एका मनशाची न्हू इंडिव्हिज्युअलाची न्हू एमएलएची न्हू प्रेसिडेंटाची न्हू ही एसोसिएशन ऑफ पर्सन बॉडी ऑफ इंडिव्हिज्युअल सगळे मेळून डिसिजन घेता ते बाबतींत जुलियसाच्या बाबतींत आमी खूब ताका टायम दिलो आमदाराक डॅमेज जातलो म्हूण आमी रावले मात जेन्ना ऑफिसान येवन तेंच्यांनी एक चड केलें पार्टेक इन्सल्ट केलो पार्टेक एज अ ऑर्गनायझेशन इन्सल्ट केलें तेन्ना आमी सीसीन सांगलें की हे डिसिजन घेवपाकूच जाय आनी डिसिजन आमी घेतलें आनी तें सुद्दां सांगता तुमकां की तें सुद्दां डिसिजन घेवपाक तें जाल्या उपरांत तेचो ब्लॉक हांगा येवन आमच्या सीईसीक सांगून की बाबा तुमची आमकां गरज ना तुमचेर आमी जिखोवंक ना पार्टीची आमकां पार्टेक विरेशाक आमी जिखयला पार्टीचें कांय कॉन्ट्रिब्युशन ना सगळें उलोवन जाल्या उपरांत आमी विरेशाक मेल धाडलो आनी सगळें जालें म्हणून आमी ताका सांगलें तुज्या ब्लॉका वांगडा मिटींग घे आनी आमकां कितें तें कळय तें जावन सुद्दां आमी नेक्स्ट सीईसीक विरेशाक आपयल्लो आनी त्यो मेरेन तेचेर एक्शन घेवंक नासलें एक्शन केन्ना घेतली तें तुमकां सांगता विरेशाक आमी त्या सीईसीक आपयल्लो 7 ती मिटींग चालू जाल्ली आनी विरेशान आमकां आदले दीस सकाळी मेल केलो की आपणाक प्रायर कमिटमेंट आसा आनी आपूण येवपाक शकना 8 सुमार विरेश पालकेक दिसलो खंय चिमला गांवान एका देवीच्या पालकेक दिसलो उत्सवाक दिसलो आनी तो थंयच्यान 8 ते रातचो 1 मेरेन चिमला उरलो 11 मेरेन जेन्ना हांगा एदी व्हडली पार्टीची सीईसी मिटींग चलता तें सोडून तुका पालखी इम्पॉर्टंट नासली पालखेक जर तुका वचपाक जाय जाल्यार मिटींग आमची 7 ते 10 मेरेन तर काबार जाताली 10 जावन तूं पालखेक वचपाक शकतालो फंक्शन एटेंड करपाक शकतालो कित्याक तें रातभर आसलें जाल्यार तें करचें सोडून तूं थंय गेलो पळय तेन्ना भुरग्यांनी डिसिजन घेतलें की जर आमदार हें डिस्कस करपाक आमच्या कडेन येना कित्याक एक ब्लॉक येता आनी पार्टेचो डिसरिस्पेक्ट करता सीईसीचे 5 मेंबर म्हणजे फक्त ते 5 मेंबर न्हू सीईसीचे 5 मेंबर काडलेले ते म्हणजे पार्टी फुड्यान बसली जाय पार्टीचो डिसरिस्पेक्ट जेन्ना जाता पळय तें डिस्कस करपाक आमदाराक आपयल्लो तो येवंक ना तेन्ना मागीर आमी फक्त जुलियसाचेर एक्शन घेतला तेचे झेडपी जे जाला नवीन पळय तृप्ती बकाल तें खूब कितें उलयलां तेचो भावूय खूब कितें उलयला आनी तेचे थोडे मेंबर आहा ते भरपूर कितें उलयला पूण आमी कोणाचेरूच एक्शन घेवंक ना हें तुमकां सगळ्यांक सांगता आमी कोणाचेरूच एक्शन घेवंक ना खुबशे जाण हांगा पार्टीचेर चडोन गेले पार्टीची आमकां गरज ना आमी आमदाराक इंडिपेंडंट जिखोवपी हे सगळे गजाली जावन गेले जर आमी तितलेंच जर आसले स्ट्रॉंग जर रावले जाल्यार ह्या सगळ्यांक आमी थंय तेन्नाच नोटीसी काडपाचे तेन्नाच आमी टर्मिनेट करपाचे पूण आमी तें करूंक ना आमी एकट्याचेरूच एक्शन घेतली जेचो कंडक्ट 2023च्यान वायट आसा एकट्याचेरूच आनी ते आमदाराक सांगून घेतला सो आमदार हे खंयसरूच डिनाय करपाक शकना हेचे सगळे प्रूफ सगळे लेटर सगळे बाकीचे सीईसीचे मिनिट्स ऑफ मिटींग सगळे आमदारा कडेन आसा आनी सगळे आमच्या बुकाचेर म्हाजो प्रश्न कितें आसलो आतां हे पावत येयली परत आतां पावसाळी अधिवेशन आसतलें
स म्हयने आतां जर तुमचे लांबयत गेले जाल्यार फुडें कशें हे लांबोवपाक जायना, आमच्या कडेन time ना. म्हाज्या आयक कितके दीस पर्यंत तुमी म्हणजे तेजे आमकां हें कितें तें ह्या विका Time भितर हें म्हणजे. जावपाक जाय. ह्या विका भितर आमदारान विरेशान हांगा येवन कितें आहा तें सोल्युशनीचेर काडपाक जाय, आपलें कितें मनान आहा तें सांगपाक जाय. हें आनी टायम काडपाक जायना. जर तेज्याक ऑलरेडी तेणी टायम काडलेलो आसा, हें आतां केन्नाच्यान चल्ला. आनी जर टायम काडीत जाल्यार मागीर कळटलें बाबा हेच्या मनान कितें दुसरें आहा म्हणून. सो तें आनी चिंतपाक नाका. सो तेच्या पयलीं तेणी येवन कितें सोल्युशन काडपाक जाय. मागीर पार्टी कोणाक रावपाक शकना. मागीर तुमी decision घेतलें. पोस्ट घातला पळय, त्या पोस्टान बरयला न्हू पार्टी कोण एका मनशाची न्हू म्हणून. सो तेकाय लागू जाता की पार्टी खंयच्या एका मनशाक लागून रावपाक शकना. सॉरी. ओके, आतां ती डॅमेज सद्या जाल्या पळय ती केस करून ती डॅमेज तुमकां दिसता भरून येतली कशी? पळय आमकां प्रत्येक फावटी खंयच्यान ना खंयच्यान हे डॅमेज जातात. एवरी इलेक्शनाक गेल्या फावटी ZP इलेक्शनाक तुमी पळयला कशें लास्ट मुमेंटाचेर आमचो विश्वासघात जालो, आमकां वांगडा वयचे पडले. तेच्या पयलीं आमकां पार्टी मेळोंक सिंबॉल मेळोंक नासले. दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीच्या अंडर आमी कॉन्टेस्ट करपाक गेले, मागीर सिंबॉल मेळ्ळे, मागीर आमच्या अंडर केले. मागीर तें जावन मागीर लोकसभा जाले तेन्ना इंडिया अलायन्साच्या अगेन्स्ट कित्याक येयना तुमी, बी टीम C टीम, हे सगळे गजाली जाले. सो एवरी इलेक्शनाक आरजी कडेन हे जे कितें म्हणटा ते आडखाळे आहा ते येत आसतले, येत रावतले आनी हेंच लायफ. आडखाळे येत रावतले, हडल येत रावतले, ते फेस करपाक जाय आनी वील फेस इट. ओके, दुसरे बरोबर तुम्ही सांगा की विदेशात तुम्ही विजयाचे की बरो MLA जो झगडटा करपाक तुमी जबाबदार. काल इनफ इज इनफ मिटींग जाली सातारा आनी रिटायर्ड जस्टीस तेणे ताका एक सांगलें की इज वन ऑफ द बेस्ट हे. हय, आमी आमच्या आमदाराक जितलो नंबर 1 करपाचो ट्राय करपाक जाय तितलो आमच्या सायडींच्यान पार्टींच्यान सगळे केल्याचो मोठो हात म्हणटा तो आमच्या अजयाचो आसा. ते मागीर रिसर्च करप जावं, मागीर ते इकॉनॉमिक सर्वे जावं, बाकीचे डेटा जावं कंसायल करप, ताका दिवप, तितून खूब काम तेणी केलां. बाकीचे आमचे मेंबर्स आसतले थोडे तेंच्यांनी आपलो हातभार लायल्लो आसा. सो आमचो प्रयत्न होच आसलो की आमचो आमदार नंबर 1 जावपाक जाय, टॉप जावपाक जाय. काल सुद्दां जे विजयाचे हांव उलयलो, हांव विजयाच्या आउटसायड असेंब्ली कितें आहा तें उलोवंक ना. हांवें परफॉर्मन्स उलयलें की एक आमदारान कसो अभ्यास करपाक जाय, विशय कसो मांडपाक जाय, हे प्रत्येक जाणा कडल्यान आमकां शिकपाक जाय. जसो पर्रीकर तेन्ना मांडटालो, तशें लोकसभेन कोण कोण बरे बरे मांडटा मुद्दे, प्रत्येका कडल्यान जो लेजिस्लेटर आहा तेंच्या कडल्यान कितें तरी आमी शिकपाक जाय. अशें तेंचो भायर कितें वागणूक आसा ना कितें तें आमकां पडलेलें ना. एसेंब्लीन कितें करपाक जाय, एसेंब्लीन कसो प्रेजेंट करपाक जाय, अभ्यास कसो करपाक जाय, डेडिकेशन कशें दिवपाक जाय, हेंच आमकां जाय. ताका लागून हांवें म्हटलें की विजय एवरी टायम जेन्ना परफॉर्म करता एसेंब्लीन तेन्ना लोकूय हें अशें हांवूच उलयता अशें न्हू, मिडिया उलयता, लोक उलयता, सगळे उलयतात आनी ताका लागून लोक एसेंब्ली पळयतातूय. सो ह्या फावटी गेल्या फावटी आमच्या सायडीच्यान इतलो प्रयत्न जालो की आमच्या आमदाराक लागून लोक एसेंब्ली पळोवपाक लागले. गेल्या म्हाका दिसता मॉन्सून सेशनाक विजयाक सकयल उडोवन आमचो आमदार वयर पावलो आनी ताका लागून आमी सगळ्यांनी खूब मेहनत घेतला आनी आमी ताका सांगलेलें की आमी आमदाराचे परफॉर्मन्स बरें जावपाक जाय म्हणून CEC घेतलेली. कॅन यू बिलीव इट? आमदाराचे परफॉर्मन्स बरें जावपाक जाय म्हणून आमी हांवें CEC आपयल्ली. कित्याक आमदाराचेर प्रेशर येवपाक जाय, आमदार बरो परफॉर्म करपाक जाय, आमदार टॉप जावपाक. कित्याक आमदार जर टॉप जालोच जाल्यार खंय तरी आमची पार्टी वयर येतली म्हणून. सो हें सगळें जितलें करपाक जाय आमदाराक लागून तितलें आमी केल्लें आसा. आमदार टॉप आसलो, ह्या फावटी तो टॉप गेल्या फावटी तेणी बरें परफॉर्मन्स केलें. फुडले एसेंब्ली आसतली तेन्नाय तेणी बरें कितें आहा तें आपलें परफॉर्मन्स करचें. हो स्टेटमेंट पळयता तुमी कॉम्प्लिमेंट जस्टीस दिता ते जस्टीस रिबेलो पळय, जस्टीस रिबेलो आयज कितें आसा, आयज तेच्या स्टेजीचेर आमदार थंय वयता, आमदार थंय उलयता. तेकाच आपयलें. हय, आमदार थंय वयता, आमदार थंय उलयता, सगळें आसा. हेच्या पयलीं तेचें जस्टीस रिबेलोचें जें बील आसा तें पयलें बील युरीन घातलेलें, मागीर आमीय घातलेलें आनी आमी एक्सपेक्ट करताले की 39A जेन्ना जाल्लें तेन्ना जस्टीस रिबेलो त्या हेका येवचो, आमदाराक आमच्या मेळचो. कित्याक 39A तेणे जो विशय काडला तो विशय आमचो आमदार फुडें व्हरतालो. आरजी पार्टी तर 39Aच्या अगेन्स्ट केन्नाच्यान फायट करता, लँड कन्वर्जनाचेर केन्नाच्यान. म्हणजे आमचो पार्टीचो जन्मच जालो जमनीच्या हेचेर आनी आयडेंटिटीच्या हेचेर. आमचो पार्टीचो बर्थूच जाल्लो ऑन दॅट कोर प्रिंसिपल. सो हें आमी 2017च्यान उलयता. जे जस्टीस रिबेलो जेन्ना हें उलयता तेन्ना आमकांय चिंतलेलें की तो आमदारा कडेन आमच्या येवचो, आमदारा कडेन बसचो, ताका थंय गायडन्स दिवचें. पूण तें तेन्ना जावंक ना. पूण आतां जावं, एक बरें जालें, एक युनियन जालें. आमचो आमदार इनफ ऑफ इनफच्या स्टेजीचेर पावलो, थंयच्यान भाशण दिता आनी ताका जें एक जस्टिसा कडल्यान एप्रिशिएशन मेळटा, एक पार्टीक लागून एक बरी गजाल.